पयलीं मळा हांगा पणजे मळान हांगा खुबशे नुस्तें मेळटा तळयेन सो तेजेर एज अ फिशरीज डिपार्टमेंट म्हणून कितें नुस्तें जें ना तें उदक कंटमिनेशन जालां डेली रेगुलर पाणी फ्लो जायना तें एक जालें सेकंड थींग तांकां तें नुस्तें आसता तांकां ऑक्सिजनाची गरज आसता ती नासली थर्ड थींग तें टायम जालो की काडप आसा आनी तें उदक थंयच जाल्या उपरांत तें कंटेमिनेट जालें आनी म्हणून तें जस्ट लायक चिकानी वास्को जाल्ले पळय त्या प्रमाणे हांगा जालें आमी आतां पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक ताजे कडेन रिपोर्ट मागला ते धाडला इन्स्पेक्शन करून तेंच्यांनी सांगल्या उपरांत आमी ते PDA जावं प्रॉपर्टी PDA कडेन PCP तांकां बरोवन तेजे केअर घेवपाचें तांकां WIDन जेन्ना हे 50 करोड मोडून जेन्ना सगळें हे केल्लें ब्युटिफिकेशन केल्लें तेन्ना तुमकां डिपार्टमेंटाक सांगूंक नाशिल्लें नाल्यार तुमी कन्सल्ट करूंक नाशिल्लें ते आमकां लागना कारण म्हटल्यार तुमी वाटे बिटी सारक्यो आसा काय म्हणून डिपार्टमेंट WID कितें लागता हय ते लागता सादारण डॅम लागता म्हणून आमी सांगून दुसरें घालता सो इट इज प्युअरली WID आमी ते नुस्तें कितें आसता इतलेंच आमी पडना पूण कांय गोश्टी आमचे टॅक्निशियन तांकां जाय कितें मार्गदर्शन जाय आमी सांगता तशें बरें उदक आसा सालावलें आसा बाकीच्या डॅमार तेन्ना बारीक नुस्तें आमी व्हरोन सोडटा आमच्या डिपार्टमेंट सो आतां हे जी मेले पळय नुस्तीं ती एक मेजर हे कसो सो तुमी बाकीचे कडेन जे एरिये कडेन अशें जावंक शकता थंयसर तुमी आतां कितें इनिशिएटीव घेतला डिपार्टमेंटान प्रायम मिनिस्टरचो संप्रदाय घेतली तशें स्किमी आनी आमी प्रायवेट भुरग्यांक जो पूल आहा तांकां फुडें काडूंक शकता आनी तशें तुमी घेवचें नुस्तें काडचें पोसपाचें कारण आयज पिवपाचें खूब येता आनी सादारणशें आमच्या गोंयांत तरी हें तशें सायन म्हणटा तें कळना पूण आतां गोंयांत सायन नुस्तें खावपाक मायग्रंट लोकां खातीर खुबशें नुस्तें मेळचें मेळटा सो हो एक उद्योग पासून सगळ्या लोकांनी आमकां भायर सगळें करपाक जाय सो